हाय देव बरो दीस न्हू सगल्यांक, सगल्या संवसाराक शिंपडलेल्या गोंयकारांक आनी चड करून बारींच्या गोंयकारांक. आयज मादर तेरेजाचो दीस, तिची परब. आनी देखून आख्या संवसाराक आसलेल्या टिचर्सांक हांव हॅप्पी टिचर्स डे म्हणून विश कोत्ता. देवान ताचे साबार बेसांवां घालूंक मागता. आतां हांव व्हिडियो करूंक कारण म्हटल्यार बारींचें शार खूब फामाद, खूब फामाद. बारीन म्हटल्यार खूब फामाद. हजारांनी गोंयकार थंयसर काम करतात, पूण आपलो देव धरून तांणी सोडूंक ना. दुसऱ्याची सेवा करतात, आपल्या भुरग्यांक घरच्यांक बरी रीत देख दितात, वेळाच्या वेळा मिसाक वेतात, इगोर्जीचे कायदे पाळटात. हांव सांगूंक पावलो बारींचे इगोर्जीन आसलेलो आमचो फादर डॅरल. खूब वर्सां ताणें हे इगोर्जीन वावर केलो आनी आतां इगोर्ज सोडून दुसऱ्या गांवान वचपाचो ताचो वेळ आयलो. हांवें आयकलां ते प्रमाणे तो कुवेटच्या शारांत वता. फादर डॅरलाक आमची परबी. फाटीं तांचे इगोर्जीचो म्युजिकल शो जालो बारींच्या शारांत, ग्रँड कोंकणी म्युजिकल शो. म्हाका तांणी संदी दिली थंयसर गितां गावपाची आनी जो मोग मोयपास बारींच्या शारांत म्हाका मेवलो तो म्हज्यान केन्नाच विसरूंक जावचो ना. उपकार फादर डॅरलाचे, कारण एअरपोर्टार आयलो, आमकां बरो welcome केलो, बरी आमची सेवा केली आनी खूब मोग ताचे कडच्यान आमकां मेवलो. हो व्हिडियो करूंक कारण हेच, ताचो मोग, ताची उतरां अजुनूय म्हज्या काळजान आसात आनी हाचे खातीर हांव ताचो उगडास करता. देवान ताका बरी भलायकी दिवची, तो खंयसरूय वचो, ताणें देवाचें उतर बरे तरेन परगट करचें, आमचो क्रिस्तांव धर्म सांबाळचो. सगळे क्रिस्तांव, गोंयचे क्रिस्तांव वो बारींच्या शारांत आसलेले सगळे क्रिस्तांव तुका जाय ते मीस करतले फादर, कारण तुजो वावर उगडासाक उरता पळय तसलो, तुका आमच्यांनी केन्नाच विसरूंक जावचो ना. देवान तुजेर साबार बेसांवां घालून तुजो मोग, तुजो वावर ह्या संवसाराक, समाजाक शिंपडो आनी आमचो क्रिस्ती धर्म सदांच वयर उरूं. तुजो उगडास, तुजो हुस्को, तुजो मोग म्हज्या काळजान सदांच आसतलो. तूं खंयसरूय वच, पूण तुजो मोग, तुजो हुस्को, तुजी माया आमच्या काळजान सदांच आसतली. सदांच तुका बरें हें सांवडेता आनी देव बाबान तुजे साबार बेसांव घातल्यार पुरो म्हणून हांव लॉरी ट्रावसो सदांच मागतलो, मागता. देव बरें करूं फादर.